हाय एवरीवन, आयज हांव तुमच्या बरोबर शेअर करपाक आसा बेस्ट वेजिटेबल पुलावाची रेसिपी विदाउट मॅगी क्यूब्स। आणि पुलाव जो आसा तो खऱ्यांनीच मॅगी क्यूब्स वापरिनासतना खूब टेस्टी आनी खूब यमी लागता खावपाक। तशेंच हांवें पुलावा बरोबर सर्व करपाक लागून ग्रीन पीस मसाल्याची ग्रेवी केल्या आनी ही ग्रेवी करपाक खूब सादी सोपी आनी एकदम परफेक्ट ह्या पुलावा बरोबर सर्व करपाक लागून। तर तुम्ही माझी रेसिपी पळयात आनी ट्राय करात। पुलाव करपाक हांवें हांगासर थोड्योश्यो भाजयो घेतल्या, जशें की वाल पापडी, फ्रेंच बीन्स 8 ते 10 घेतल्यार जाता। 2 ते 4 आमकां हऱ्यो मिरसांग घेवपाक जाय। तशेंच हांवें हांगासर थोड्योश्यो कॉलीफ्लावर घेतला, 1 मिडियम सायज टोमॅटो, 1 गाजर, 1 मिडियम सायज कांदो आनी तशेंच थोडेशें आमकां जाय आले लसणीची पेस्ट 1 चमचो सुमार। जर तर तुमी आले लसूण आनी कांदो खायना जाल्यार स्कीप केल्यार जाता। भाजयो हांगासर सगळ्यो हांवें धुवन कट करून घेतल्या, तशेंच हऱ्यो मिरसांग्यो उब्यांनी चिरून घेतल्या। हांगासर हांवें ग्रीन पीस घेतलेले आसा अर्दो कप सुमार, तुमी तुमच्या आवडी प्रमाणे कमी चड घातल्यार जाता। आतां आमकां पुलाव करपाक मसालो कितें लागतलो तें पळोवया। मसाल्याक हांवें हांगासर घेतला 3 बडयो ल्हान आसात तिखयेच्यो, थोड्योश्यो हांवें काजूच्यो बियो घेतल्या, 3 हांवें ग्रीन वेलची घेतल्या, 6 लवंगां, 8 मिरयां आनी 2 मिडियम सायज तिखयेचीं पानां। आतां जे मोस्ट इम्पॉर्टंट स्टेप आसा ते तांदूळ मेजर करून घेवपाचे। तांदूळ मेजर करपाक लागून हांवें हांगासर हो ग्लास घेतला, तुमी मेजरींग कप सुद्दां वापरल्यार जाता। आनी ज्या ग्लासान नाजाल्यार ज्या मेजरींग कपान तुमी तांदूळ मेजर करून घेतल्यार तो सेम ग्लास नाजाल्यार तो सेम मेजरींग कप तुमकां उदक मेजर करपाक लागून यूज करपाक जाय। तर ह्या ग्लासान हांव घेता 1 ग्लास भरून बासमतीचे तांदूळ आनी ह्याच ग्लासान हांव उदक मेजर करून घेतलें। आतां आमकां ह्या तांदळान मातशें सुबेज उदीक घालुनूच 1 फावटी धुवन घेवपाक जाय आनी हलक्या हातीन धुवपाक जाय, नाजाल्यार तांदूळ रोखडेच मोडटा। आतां पुलाव करया। पुलाव करपाक हांवें गॅसार कायल दवरल्या, तुमी तूप सुद्दां वापरल्यार जाता। कायल तापली तशें तितून हांव घालता 3 मोठे चमचे तेल आनी 2 चमचे तूप। हे हांवें घरान केल्लें तूप तें वापरता। आनी तितून आतां घालया मसालो आनी काजूच्यो बियो। तुमी काजूच्यो बियो स्कीप सुद्दां केल्यार जाता, आसा जाल्यार वापरात। काजूच्यो बियो आनी हो मसालो आमकां बरो ह्या तेलान तळसून घेवपाक जाय, मातसो गोल्डन जायसर। तर हांगासर बियांचो कलर मातसो चेंज जालो तशें तितून हांव घालता बारीक शिनलेलो कांदो, हऱ्यो मिरसांगो आनी 1 चमचो आले लसणीची पेस्ट। आतां आमकां कांदो बरो तळसून घेवपाक जाय, सॉफ्ट जायसर, मातसो ट्रान्सलुसंट जायसर, तो पर्यंत आमकां अशें मिक्स करून घेवपाक जाय। कांदो हांगासर बरो तळसून जालो तशें आतां तितून घालया भाजयो, जशें की कॉलीफ्लावर, गाजर, बीन्स, टमाट आनी ग्रीन पीस। आतां आमकां हितून घालपाक जाय चवी पुरतें मीठ। चवी पुरतें मीठ घालप हें वेरी इम्पॉर्टंट, कारण मीठ घातले उपरांत भाजयांक बरो टेस्ट येता। आनी मिक्स करून घेवया, 2 मिनटां शिजोवन घेवया। आतां आमकां हितून घालपाक जाय उदक। हांवें 1 ग्लास भरून बासमतीचे तांदूळ घेतलेले, तर हांगासर हांव 2 ग्लास भरून उदीक घेता। आनी हें जें उदक आसा तें नॉर्मल रूम टेम्परेचर उदक, तुमी गरम उदीक सुद्दां वापरल्यार जाता। आतां हांव हितून तांदूळ घालता आनी हलक्या हातीन दळून घेता। आतां आमकां गॅसाची फ्लेम हाय दवरपाक जाय आनी एक बारीकसो खतखतो येवपाक दिवपाक जाय। ताजे उपरांतूच हितून आमी मीठ घालया। हांगा बारीकसो खतखतो येवपाक स्टार्ट जालो आनी जेन्ना आमी तांदूळ दळून घेतले तेन्ना हलक्या हातीनूच दळून घेवपाक जाय, नाजाल्यार तांदूळ जे आसा ते रोखडे मोडटा। उदीक टेस्ट करून घेवया आनी ताजे उपरांत घालया चवी पुरतें मीठ। तुमकां जर तर मॅगी क्यूब वापरपाक जाय जाल्यार 1 मॅगी क्यूब हितून घातल्यार जाता। परतें एकदां दळून घेवया आनी आतां आमकां गॅसाची फ्लेम लो दवरपाक जाय आनी लो गॅसीर कवर करून पुलाव शिजोवन घेवपाक जाय। 5 ते 8 मिनटां जालीं।
पुलाव एकदा मिक्स करून घेता आणि हातूंतलें जें उदक आसा तें कंप्लिटली सुकासर ड्राय जायसर परत एकदा कवर करून पुलाव आमकां शिजोवन घेवपाक जाय। पुलाव एकदा चॅक करता, हातूंतलें जें उदक आसलें तें कंप्लिटली सुकलें ड्राय जालें। गॅस बंद करता आनी तुमकां जर तर पुलावाच्या वयर प्युअर घी घालपाक जाय जाल्यार 1 चमचो घातल्यार जाता। हो जो पुलाव आसा तो तयार आसा आनी रेडी टू सर्व आफ्टर 10 मिनिट्स। ग्रीन पीस मसाला ग्रेवी करपाक हांवें हांगासर थोड्योश्यो ग्रीन पीस घेतल्या, धुवन घेतलेले आसा आनी हे सुमार 1 कप आसा। तशेंच आमकां जाय पडटले टोमॅटोची प्युरी। हांगासर हांवें 2 कप टोमॅटोची प्युरी घेतल्या। 1 कप ग्रीन पिसाक आमकां 2 कप टोमॅटोची प्युरी जाय। आनी तशेंच हांवें हांगासर घेतला 1 कांदो हांवें असो रफली कट करून घेतला आनी 8 हांगासर हांवें काजूच्यो बियो घेतल्या। आतां फटाफट ही रेसिपी सुरवात करूया। सगळ्यांत पयलीं आमकां कायलेन तेल घालून हेतून कांदो आनी काजूच्यो बियो घालून कांदो मातसो तळसून घेवपाक जाय, भाजून घेवपाक जाय, ट्रान्सलुसंट आनी मातसो मूव जायसर। आनी ह्यो ज्यो बियो आसा ताजो कलर मातसो चेंज जावपाक जाय। तर हांगासर कांदो भाजलो तशें आतां कांदो हांव काडटा प्लेटीन थंड जावपाक। जर तर तुमच्या कडेन आलें लसणीची पेस्ट ना जाल्यार ताच्या जाग्यार तुमी अर्दो इंच आलें आनी 3 ते 4 लसणीच्यो पाकळ्यो ह्या कांद्या बरोबरूच भाजून घेयात, नाजाल्यार तुमी स्कीप सुद्दां केल्यार जाता। ग्रेवी करपाक आमकां जाय अर्दो चमचो मिरसांगेचो पावडर, अर्दो चमचो जिऱ्याचो पावडर, 1 चमचो कोथमिरेचो पावडर, 2 पिंच हळद आनी अर्दो चमचो गरम मसालो। तशेंच हांव हांगा घेता 1 ग्रीन कार्डमम वेलची, 1 ल्हान तिखेचें पान, धाकटो कुडको हांवें हांगासर तिखेची बडी घेतल्या आनी 3 लवंगां। कांदो थंड जालो तशें हांव मिक्सराच्या आयदनान घालता, इल्लेशें उदक घालता आनी फायन आनी स्मूथ पेस्ट जायसर वांटून घेता। कांद्याची पेस्ट हांगा तयार जाल्ली आसा, सगळे सामग्री आमचे रेडी जाल्ले आसा। आतां आमी ग्रेवी करया। कायल हांगासर हांवें तापत दवरल्या, तितून हांव घालता 2 मोठे चमचे तेल आनी इल्लेशें बटर घालता, 1 चमचो सुमार बटर घातल्यार जाता। बटर मेल्ट जावपाक दिवया। तितून आतां आमकां घालपाक जाय मसालो, मातसो भाजून घेवया आनी जो मसाल्याचो पावडर रेडी करून दवरलेलो आसा तो आमकां हितून घालपाक जाय आनी मसाल्याचो पावडर घातल्या उपरांत आमकां मिक्स करून घेवपाक जाय फटाफट, नाजाल्यार मसालो जळटा बेगीन म्हणून। आनी मसालो आमकां मात्तूय जळपाक दिवंक जायना, गॅसाची फ्लेम आमकां सेम दवरपाक जाय। तितून आतां हांव घालता टोमॅटोची प्युरी, पयलीं मिक्स करून घेवया आनी आतां जी कांद्याची पेस्ट वाटलेली आसा ती तितून घालता आनी मिक्स करून घेता, धवळून घेता। आतां हितून आमकां मीठ घालपाक जाय, चवी पुरतें मीठ आनी तशेंच हांव हितून घालता अर्दो चमचो आलें लसणीची पेस्ट। तुमकां जर तर साकर घालपाक जाय जाल्यार अर्दो चमचो, नाजाल्यार गोड सुद्दां वापरल्यार जाता, हितून घातल्यार जाता। मिक्स करून घेवया आनी आमकां सेम गॅसीर कवर करून ही जी ग्रेवी आसा ती पयलीं बरी शिजोवन घेवपाक जाय आनी मदीं मदीं आमकां 1-2 फावटी मिक्स करून घेवपाक जाय। तुमकां जर तर कन्सिस्टन्सी एडजस्ट करपाक जाय जाल्यार आतां तुमी कन्सिस्टन्सी एडजस्ट केल्यार जाता। 10 ते 12 मिनटां जाली, एकदा ग्रेवी चॅक करया। ग्रेवीन बरो कलर आयलो, पयलीं पेक्षा डार्क कलर येयल्लो आसा आनी ही ग्रेवी आमकां सांबाळून मिक्स करपाक जाय। टोमॅटोची प्युरी शिजल्या उपरांत ती अशी मातशी उसाळटा हातीर। आतां हितून हांव घालता ग्रीन पीस, तशेंच मिक्स करून घेवया फटाफट आनी मागीर आमकां हितून उदीक घालून हाची जी कन्सिस्टन्सी आसा ती एडजस्ट करपाक जाय। ही ग्रेवी चडूच दाट जाल्ली आसा, ताका लागून हांव हितून गरम उदीक घालता आनी गरम उदीक घालूनूच आमकां ग्रेवी एडजस्ट करून घेवपाक जाय। जर तर तुमच्यांनी पयलींच ग्रेवी एडजस्ट केल्ली आसा जाल्यार आतां ग्रेवी एडजस्ट करपाची गरज ना, गरज पडल्यारूच तुमी हितून उदीक घालात। एकदा मिक्स करून घेवया आनी ही जी ग्रेवी आसा ती चडूय दाट आसूंक जायना आनी चडूय पातळ न्हू, ह्या तरेन आमकां ग्रेवीची कन्सिस्टन्सी दवरपाक जाय। हितून आतां हांव घालता 1 चमचो भर कसुरी मेथी
आमकां हातीन बरें क्रश करून घालपाक जाय. जर तर तुमचे कडेन कसुरी मेथी ना जाल्यार तुमी ओली कोथमीर सुद्दां वापरल्यार जाता, 2 टेबलस्पून सुमार. आतां आमकां ही ग्रेवी 2 ते 3 मिनटां शिजोवन घेवपाक जाय. चड शिजोवपाची गरज ना, कारण ग्रेवी आमी पयलींच शिजोवन घेतलेली आसा आनी ओल्या वाटाण्याकूय चड शिजोवपाची गरज पडना. तर ही जी ग्रेवी आसा ती बरी शिजलेली आसा आनी आतां रेडी टू सर्व. तुमकां जर तर म्हाजी रेसिपी आवडली जाल्यार म्हाज्या व्हिडिओक लायक करात, म्हाज्यो रेसिपीज शेअर करात तुमच्या फ्रेंड्स आनी फॅमिली मेंबर्सा बरोबर. आनी ह्यो रेसिपीज तुमी एकदां ट्राय करून पळयात, तुमकां सगळ्यांक खूब आवडटली आनी कमी टायमार भितर ह्यो दोनी रेसिपीज तयार जाता. आनी जर तर तुमी म्हाज्या चॅनलार नवे आसात, म्हाज्या चॅनलाक आजून सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करूंक विसरूं नाकात. मेळुया नव्या व्हिडिओन एक नवी रेसिपी घेवन. तो पर्यंत टेक केअर आनी देव बरें करूं.